कितें जर करता जाल्यार एक वस्त अशी करची की तूं फाल्यां ना हांव फाल्यां ना ती वस्त उरपाक जाय. आनी ताका लागून आमचो जो सूत्रसंचालन करता दोतोर त्याने सर्वानंद बाबान वाचली ही कामां दिसता आनी जी 24 कामां आनी उरलेली 7 कामां जी जातली 34 कामां टोटल आसतली ही सिद्धार्थ बाबान आपणाचे कल्पने अंदर जेन्ना पयलीं सांगलेलें हें करपाक खुबशी तकस घेवन जी केल्ली आसा हांव ताका शाबासकी दिता. आनी इतलेंच मागता की अशेंच तेणें काम करून उरलेले जो टर्म उरला तें काम करून फुडें घेवचें. आज आमी पळयता की वेगळे वेगळे विशयाचेर आमी सिद्धार्थ बाबाचेर जेन्ना उलयता भद्दे अशें म्हणा सिद्धार्थ बाबाची म्हजी ओळख खूब वर्सांची आनी ताजो बिझनस हांगा ऑटोमॅट फूड शॉप कुचरार बाजारान आसा आनी तो थंड मनाचो म्हाजे भाशेन मातशें राग बी येना ताका कोणें कितें म्हटलें जाल्यार सोंसून घेता. आमचे कडेन मे बी सोंसून घेवपाक जायना आमी सगळे परते परते सांगता मे बी तेजे मनान तशें आसा आनी तेजे शांतीकण तेणें दवरून आपणाचो संवसारा भितर आपणाचे कुटुंबा भितर तेणें ती दवरून आज खुबशे वाठाराचे डेव्हलपमेंटाचे जे आमचे झेडपी शेल्डे पंचायत आमी म्हणटा शेल्डे वाठार म्हणटा तेणें केल्ले आसा. हांव ताका परतून एकदां यश आवडटा. उरलेले कामां तेणी करची बरी करून आतां फक्त ही केली म्हण जायना हितू आतां पंच जो आसा स्थानीक हो फुडलो पंच हो कोण पंच आनी तेजे गांवचे वाठारांनी लोकांनी हें सारकें दवरपाक जाय हें इम्पॉर्टंट ना. आज बरें दिसलें आनी एक 20 दिसांनी येयल्या कचरो आनी 40 दिसांनी कितें मोडलेलें आसा आनी 50 दिसांनी येवन आनी कितें मोडलेलें अशें जावपाक जायना. ही जबाबदारी गांवच्यांनी घेवपाक जाय. तुमची भुरगीं घेवता अशें मातशें कितें तुटलें बुटलें आनी करपाक जाय तुमी करून घेवपाक जाय अशें रिक्वेस्ट करता. नाल्यार फक्त कोण पंच करतले कोण झेडपी करतलो कोण आमदार करतलो अशें भावनेन करनाका. एकदां करतरी आमी मेंटेन करपाक जाय आनी हेका लागून हांव सगळ्या गांवच्या सगळीं गांवचीच आसा हांगा ताका रिक्वेस्ट करता 10वी कितें करपाचें तुमी करा आनी तुमी सांबाळा हो जो वाठार आसा आतां हो सांबाळपाचो तुमचो करून दिला आमी सगळ्यांनी सिद्धार्थ बाबान आमी सगळे करून दिला. आतां सांबाळपाचो वाठार तुमचो तुमी सांबाळटली हे आश्वासन घेता. चड टायम घेना आमकां फुडली मिटींग आसा आनी एकूच सांगता की दोतोर प्रमोद सावंत आमचे CM आसा आनी वेगळे वेगळे जशें झेडपीन सांगलां की आमकां झेडपीक खूब पयशे दिले आमी करूंक शकता तशेंच आमच्या मतदारसंघांनी तेणें दिला. आतां आनी मातशें थोडे दिवपाक जाय 2 वर्सांक. सो हे सगळे दिवन मागीर आमचे मतदारसंघ जी कामां बंद पडलेली आहा ती आतां फुडें जावन कंप्लीट जातली. सुरेश बाब केपाकर आमचो झेडपी जालो तो आमचो मतदारसंघाचो BJPचो प्रभारी आज आमकां मिटींग आसा. सुरेश बाबाक सांगला आनी सुरेश बाबान ताका सांगलाय आनी तेणें सांगलां की बेगीन बेगीन ती 2-3 कामां जी कितलींच वर्सां आतां फुडें वयता ती कंप्लीट करून दितलो म्हण आनी तेणें फाटीं मिटींग घेतली. आनी ही कामां जी आसा जशें हांवें सांगलां स्थानीक जशें हॉस्पिटल आमकां जे बांदलेलें आसा मे बी तुमकां हें केपें हॉस्पिटल लागीं पडटा पूण कुडचडे हॉस्पिटला भितर म्हाका दिसता फुडले वीक हांव फॉलोअप करता CM कडेन आनी तेजे PA कडेन की हांगा जे दोतोर आमकां जाय हे एक म्हाका दिसता लोकांक आमी अर्पण करपाक जाय आनी हे दोतोर जे आमकां स्थानीक जाय जे ऑर्थोपॅडीक जाय सर्जन जाय गायनाकोलॉजिस्ट जाय जे आमच्या कुडचड्या हॉस्पिटलान हे सगळे आतां एडवर्टायजमेंट फुडल्या विका येतलो. हांव माध्यमांच्या प्रेस माध्यमांच्या रिक्वेस्ट करता आमचे RR आसताच की 15 वर्सां रेजिडन्स खंयचे आमचे भावाक भयणीचे दोतोर जाल्ले MD जाल्ले दोतोर न्ही MBBS न्ही दोतोर जाल्ले MD जाल्ल्या तांकां ही ऑपॉर्च्युनिटी सॅलरी CMन वाडोवन घेतल्या. म्हणजे नॉर्मली जेन्ना सिस्टमा भितर येता तेन्ना 85,000 सॅलरी आसता दोतोराक म्हणजे MD जाल्ले. हे फाटी CMन करून आमी बसून ते 2 लाख सॅलरी केल्या 2 lakhs पर मंथ सॅलरी आनी एवरी इयर 5% इन्क्रीज टील द पोस्ट आर फील्ड रेग्युलरली. सो म्हाका अशी ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसा गोंयच्या दोतोरांक खंय पयस गेल्या तांकां येवपाक मुद्दमान हे आमचे प्रेस भाव आहा ते हाडटले म्हणून मुद्दमान सांगता तयारीन रावचे. आमचेच न्ही अशे 8 हॉस्पिटलान तेणी पोस्ट काडटा. सो 8 हॉस्पिटल आमचे एक हॉस्पिटल आसा तितू येवचे दोतोरांनी नाल्यार फाल्यां कितें जातलें दोतोर जर येना मागीर ते आमी ओपन करतले मागीर गोंयचे भायले दोतोर येवपाक लागतले मागीर सरकाराची टिका करपाची ना. हे सगळे कित्याक एक सगळी गोश्टी हांव कित्याक सांगता की आज आमी हें करपाक फुडाकार घेतला हो फुडाकार दोतोरान आमकां सपोर्ट केला. फुडल्या विकाक एडवर्टायजमेंट येतलो बाकीची कामां जातली अशें आश्वासन तेणें दिलां. सुरेश केपेकर उजीर दिल्लें आसा की आमची सगळीं कामां जातली म्हण. म्हणजे मुखाल्ले 10 वर्सां फुडलो विचार करून आपूण हे कुडचडे खंय तरी बरें करतलो हो विचार करून आयज वेगवेगळ्या पद्दतीचो डेव्हलपमेंट ह्या कुडचड्या मतदारसंघा भितर चालू दवरलेले कडेन आसा. त्याच बरोबर सिद्धार्थ गांवस देसाय हेणेय बी आपूण जिल्हा पंचायत जाली नंतर एक विजन घेवन म्हणजे आपूण ह्या म्हणजे तेज्या मतदारसंघा भितर व्यवस्थीत आपूण
खंय ना खंय तरी डेव्हलपमेंट करतलो, बरो डेव्हलपमेंट करतलो अशें विजन घेवन काम करीत आसा. खऱ्यांनीच आमी जेन्ना जिल्हा पंचायतीची मिटींग जाता तेन्ना सदांच आमी उलयता की सगळ्यांत बरें ह्या 25 जिल्हा पंचायतीच्या मेंबरां भितर सगळ्यांत बरी कामां हो सिद्धार्थ गांवस देसाय करता. त्या खातीर खऱ्यांनीच मुद्दाम सगळ्यांनी ताळे मारच्यो. खरें बरी कामां करता. आनीक ज्या पद्दतीन म्हणजे जशे इंजिनियर आपल्या तकलेन चिंततात त्याच पद्दतीन सिद्धार्थ सुद्दां आपल्या एक वेगळे तकलेन वेगळ्या एंगलान चिंतून बरे बरे डिझायन वेगवेगळी कामां करपाचो प्रयत्न करता. हांव खूबदां तेजे मदत घेता की म्हाकाय बी आयडिया दी आनी हांव म्हणजे सांग्या भितर सुद्दां तसो करपाचो प्रयत्न तेजी मदत घेवन करपाचो प्रयत्न करता. एक गोश्ट हांव सदांच मुद्दाम सदांच सांगता की आयज ही जी आमी जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून आमी जी कामां करता खऱ्यांनीच एक सांगपाक बरें दिसता. आयज गोंय राज्याचें सरकार दोतोर प्रमोद सावंत भारतीय जनता पक्षाचें सरकार हेणें आमकां सायजेबल फंड दिल्ले कारणान हे सगळ्यो डेव्हलपमेंट करप आमकां शक्य जाल्ले कडेन आसा. जावं सिद्धार्थ बाबाक जावं म्हाका सुद्दां जावं सगळे जिल्हा पंचायत मेंबराक बरो पैकी फंड सरकारान आमकां दिल्ले कडेन आसा. आनी त्या फंडाचो सारको उपयोग जो आसा म्हाका दिसता खऱ्यांनीच जिल्हा पंचायत मेंबरच करता. आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान सगळे व्यवस्थित पार पडलेले आसा आणि व्यवस्थित जाता. पण हे केन्ना जाता जेन्ना आमच्या सारखे ह्या वाठाराचे पंच सरपंच आमचे आमदार आमचे ZP तुमच्या सारखे सगळे कोऑपरेट करपी लोक आमचे कार्यकर्ते जर हांगा असले जाल्यार ही गोष्ट सदीच पॉसिबल आसा आणि मुखारय पॉसिबल जातली. फक्त तुमचे कोऑपरेशन सगळ्यांक जाय पडटा. त्या प्रमाणे तुमचे कोऑपरेशन सुद्दां आमकां मेळ्ळेलें आसा. तेका लागून तुमकां स्वताक सुद्दां एक मोठ्यान ताळयो जावच्यो अशें दिसता म्हाका. त्याच प्रमाणे म्हाका सांगूंक बरें दिसता की हे जे ब्युटिफिकेशन हांगा जाल्लें आसा ते अशेंच जायना. ZPन हांगा येवन एक आयडेंटिफाय करप जागो आनी तो जागो कशा प्रमाणे युटिलायज करप हे तेंच्यांनी पळोवन हे ब्युटिफिकेशन जाल्लेलें आसा. आनी तुमच्या सहकार्यान हे सगळें शक्य जाल्लेलें आसा. हांवें पळयलां की आतां जेन्ना खंयचेंय काम जेन्ना आमी मुखार व्हरता तेन्ना आमकां सगळ्यांची गरज आसता. सगळ्यांची म्हणजे कोणाची जेन्ना आमी एक हातान जेन्ना काम करपाक जेन्ना फुडें सरता तेन्ना जायना. पण 10 हात जेन्ना बरोबर कामांक सुरवात करता तेन्ना हे सारकी कामां पॉसिबल जाता. आणि तेका लागून हांव आमच्या आमदाराक तशेंच आमच्या ZPक आनी तांकां सगळे कोऑपरेट करणारे तुम्ही सगळे जण हांकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. हें आमचें 27वें काम जे जिल्हा पंचायतींतल्यान आज इनॉग्रेट जाल्लें आसा. आनीक 7 कामांचे ऑलरेडी आमचे टेंडर जाल्ले आसा. तितली 5 कामां आमची काम चालू आसा. 2 कामाचे टेंडर ऑलरेडी जाल्ले आसा. हे करता आसतना खऱ्यांनी एक बरी उमेद जाता की जे लोकांनी एक विश्वास दवरून म्हाका दिसता खंय तरी आयज जिल्हा पंचायतीच्या खुर्चेर बसयल्लो ती त्या वाठाराक ती जी लोकांनी कामां सांगिल्ली ती आयज दिवपाक मेळटा. आनी तेंच्या मनाचेर एक हास्य पळयतना आनी तेंची उमेद पळयतना एक मनाक बरें दिसता की गांवांक आमी रावल्ले भुरगे आनी हो आमचो गांव सुंदर कसो करचो आनी गांवचे जे बारीक बारीक गोश्टी ज्यो आसा त्यो जेंकां लोकांनी सांगिल्ल्यो त्यो कशी दिवपाक मेळटल्यो ह्या हितूंतल्यान जिल्हा पंचायतींतल्यान आज त्यो हांव पूर्ण करपाक पावलो. त्या हितूंतल्यान म्हाका मनांतल्यान खऱ्यांनी बरें दिसता. काम जाता आतां सुरेश केपेकर जो आसा तुजो फ्रेंड आसा आनी तो ZP आसा रिवण मतदारसंघां भितर तेणीय म्हणलें आसा की खंयचे ZP मिटिंगेक जेन्ना डिस्कस आसा तुजी हें आतां की सिद्धार्थ बाबान कामां केली इन फ्युचर खंयची कामां येवपा आसा तुजी बीन. आतां 5 कामां जी आमची आसात म्हाजें एक्चुली तिनूय आमचे पंचायत जेन्ना लागता तिनूय पंचायतीक आमची तळी आसा. ते तिनूय तळी हांवें ब्युटिफिकेशन केलां. तिनूय पंचायतीक आमच्या चिल्ड्रन पार्क सगळे कडेन दोनूय पंचायतीक चिल्ड्रन पार्क जाल्ले आसा. हें 3री चिल्ड्रन पार्क. त्याच बरोबर आमच्या भुरग्यांक खेळपा खातीर क्रिकेट प्रॅक्टीस पीच तिळामळार आतां आमचे अवेडे प्रॅक्टीस पीचीचें काम चालू आसा. त्याच प्रमाणे आमचे असोल्डा पंचायतीक क्रिकेट प्रॅक्टीस पीच चालू जावपाचें आसा. तशें करून आमची आतां 5 कामां जीं आसा चालू आसात. एक आमचें घणेमड्डा कपेलाचें काम चालू आसा. मागीर आमचें अवेडे कपेलाचें काम चालू आसा. मागीर अवेडे खुटी देवस्थानाचें तेंचे शेडीचें काम चालू आसा. आमच्या असोळड्या पंचायतीक आमचें क्रिमिटोरियम जें हांव सदांच म्हणटा क्रिमिटोरियम निवळ आसचो आमचो. जे आमी केन्नाय भितर सरता तेन्ना तें गवत जाल्लें आसता आनी लोकांक त्या टायमार त्रास जाता विधी करपाक. म्हणटकीर त्या हातूंतल्यान हांवें मॅक्झिमम आमची जाता ती 2 आतां क्रिमिटोरियम घेतली आसा. ताका फूल सिमेंटाची हें जातलें आनी ती शेड बीड उबी रावपाची आसता ती वेवस्थीत लोकांक कशें जाय आसलें तें विचारलें आनी त्या तरेन हांवें 2 क्रिमिटोरियम आतां घेतले आसा. खोस भोगता की आमगे आतां बालपण आसा ल्हान आसतना आमी शेताक तेव्हा मेळाले आनी आमगे आतां भुरग्यांक तशें करून एक बरें हें करून दिलां सिद्धार्थ बाबान. ताका लागून आमकां खूब उमेद जाल्या
ते असले आमकां नासलेंच खेळपा म्हणटा आमी ल्हानपणा आमी खेळपा शेतांत वयता जाल्यार आतां ह्या भुरग्यांक खूब आमकां बरें दिसता आनी अशेंच करून सिद्धार्थान सगळे वाठारांत अशें करून बरें ब्युटिफिकेशन करचें अशें आसा. हे इतकी वर्ष जाली अजून मेरेन केन्ना कांयच जालें नासलें. हें सिद्धार्थ बाई हेजे वतीन इतलें बरें जालां कार्य आनीक ताका सांगपाचें आनी उतरां ना. इतली 40 वर्सां जालीं सुद्दां पण केन्नाच कसली उदरगत जाली नासली की आमदाराची आनी सरकार बाबाच्या वतीन ही उदरगत जाली काय. तर आमी कुडचड मतदारसंघाच्या पिपावां वाठारांत आसा आनी पिपावां वाठारांत जर पळयत चिल्ड्रन पार्क आसा किंवा जी ओल्ड विहीर आसा तिजें रेनोवेशन जें काम आसा तें हांगा झडपी फंडांतल्यान जाल्लें आसा. आतां झडपी फंड म्हटल्या नंतर हांगा नांव येता तें आसा दक्षिण गोंयाक भितर तें आसा सिद्धार्थ गांव देसाय. आनी सिद्धार्थ गांव देसाय ज्या पद्दतीन काम केलें आसा अनेक करोडो रुपयाची तेणी कामां जी केली आसा म्हाका दिसता खंयच्याय झडपीन आयज पर्यंत केल्ली ना. आनीक तेजे तकल्यांतल्यान संकल्पनेंतल्यान एक विचार येता ताका दिसता जाल्यार तो गांवच्या लोकांक बरोबर घेता पंचायत बरोबर घेता सहकार्यान ही जी डेव्हलपमेंटाची कामां आसा ती करता. आतां अनेक कामां ते जी आसा ती कुडचड मतदारसंघात भितर जाल्ली आसा. शेळडे मतदारसंघांतल्यान झडपी म्हणून तो निवडून येयलो आनी तेजे नंतर तेणी जे पावल मारले ते पावल असो हो झडपी जो आसा सिद्धार्थ गांव देसाय आनी आयज वाडदिवसाच्या निमित्तान तेणी आयज ज्या चिल्ड्रन पार्क किंवा जी ओल्ड विहीर आसा तेजें रिनोवेशन करून तें लोकार्पण केल्लें आसा अशें ह्या लोकार्पणाच्या कार्यावळीक आयज आमदारान सुद्दां सांगलें आसा की कशे पद्दतीन सिद्धार्थ देसाय जो आसा तो कामां करता आनी ही सगळीं जेन्ना करता तेन्ना आमदाराचें खंय तरी सहकार्य आसचें पडटा आनी आमदाराचें सहकार्य मेळ्ळें जाल्यार ही अशी कामां जी आसा ती कामां लोकार्पणाक येता. इन गोवा उदय जयकर कुडचड.